बोन निबडिनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा तुमकां आयच्या दिसाच्या ह्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑक्टोबर महिन्याची 3 तारीख सध्या काळाच्या 26व्या हप्त्याचो सोनवार. आज बागेबोन कोलुंबा मार्मियोन हाचो उडास आमी काडटा. एप्रिलाची 1 तारीख 1858 इस्वेंत जल्मोनो. जानेवारीची 30 तारीख 1923 ह्या इस्वेंत आयर्लंडांत तो अंतरलो. आतां आयची वाचपां वाचून आमी त्या वाचपांचो संदेश जोडूंक प्रयत्न करया. आयचे पयलें वाचप जोबाच्या ग्रंथांतून वेंचलेलें जावन आसा. ह्या सगळ्या हप्त्यांत पयल्या वाचपांत जोबाचें ग्रंथ आमच्या नियाळाक आसलें आनी आज तें सोंपता. अध्याय 42 वळी 1-3, 5-6, 12-17 पर्यंत. आतां आमी तें आयकुया. जोब प्रवतेच्या पुस्तकांतलें वसप. तेदना जोबान सर्विस्पराक जाप दिवन म्हणलें, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा. नेणारपणान दैवीक मांडावळ अस्पश्ट करतात तो कोण हो? वय, म्हाका समजना तसल्या वस्तू विशीं, म्हज्या गिन्याना भायर आसलेल्या वस्तू विशीं हांव उलयलो. तुजे विशीं कानांनी आयकून मात्र हांव तुका वळखतलो. पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी तुका पळयलां देखून हांवें सांगलेलें तें हांव फाटीं काडटां आनी धुळींत आनी गोबरान प्राचीत करतां. सर्विस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशिर्वाद घालें. ताचे कडेन 14,000 बोकरे, 6,000 करी, 1,000 बैलांचीं जोतां आनी 1,000 गाडवां आसलीं. ताका 7 पूत आनी तेगी धुवो आसलीं. तांचे मदले पयलेक जेमिया, दुसरेक केजिया आनी तिसरेक केरेनापोक म्हूण नांव दिलें. सगळ्या देशांत जोबाच्या धुवां इतल्यो सुंदर स्त्रियो नातल्यो आनी ताच्या बापायन आपल्या पुताक दिल्ले प्रमाणें तांकांय दायजांत वांटो दिलो. हाचे उपरांत जोब 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें आपलीं भुरगीं आनी भुरग्यांचे भुरगीं 4थे पिळगे पर्यंत पळयलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. बोन निबडिनो, आयची तिनी वाचपां आमी घेतलीं जाल्यार एक विशेष संदेश थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. हांवें तिनी वाचपां वाचूंक नात, पूण नियाळाच्या मदगात तुमकां हाचो विबर हांव दितलो. पयल्या वाचपांत कश्टल्लो सक्कड होगडायल्लो जोब आपणे होगडायल्लेच्या की 2 वांट्यांनी जोडटा. म्हळ्यार ताची काणी सुखांत्यांत अंत जाता. दुखाची, बेजारायेची काणी सुखांत आखेर जाता. कीर्तनगार कश्टांत आसा, बेजारायेंत आसा जाल्यार देवाच्या मुखामळाचो परजळ तो मागता. कित्याक त्या परजळांत ताका संतोष प्राप्त जाता. आनी येसो वांचेल आमकां कळीत आसा जेजून 22-70 शिसांक
देवसार धांवडावंकू पिडाशिडा गुण करूंकू मेल्ल्यांक उठोवंकू अधिकार दिवन धाडिल्लो. आनी ते फाटीं येवन जेजू लागीं म्हणटात आमी तशें केलें, आमी अशें केलें, थंय तशें घडलें, अहीं अशें घडलें, रिपोर्ट करतात. आनी एका रितीन ते संतोसतात आपणाक हें सकट करूंक साध्य जालें म्हूण संतोसतात. पळय, संतोसाचो विशय. पूण जेजू म्हणटा तुमी हें सकट करूंक तुमच्यान साध्य जालें म्हूण तुमी संतोसचे न्ही, बगार सर्गार तुमची नांवां बरोवन आसात म्हूण तुमी संतोस पावोचे. पळया कशें संतोस म्हणलो विशय आयच्या तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. तर आतां आनी इल्लें गुंडायेन आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, ह्या हप्त्यांत थोडीं फेस्तां आयलीं आनी त्या देखून वाचपां फेस्ताक लत्ती जाल्लीं आमकां आयकूंक मेळ्ळीं. फेस्तां नातल्लें जाल्यार ह्या पयल्या वाचपांत जोबाच्या ग्रंथांतलींच वाचपां आमकां आयकूंक मेळटी. कितेंय आसूं, हांवें हाच्या पयलींच्या नियाळांत जोबाचेर तुमकां विवर दिला. जोब एक प्रामाणीक मनीस, नितीवंत मनीस, देवभिरांतीचो मनीस. पूण कितें जाता, आसलें सकट होगडायता ताचें प्रामाणीकपणू ताणें दाखोवन दिवचे खातीर. कित्याक सैतान ताचेर मसरान भरिल्लो आनी ताचेर आरोप घालतना देव म्हणटा वचून ताची परिक्षा कर म्हूण. आनी इब्बरा न्याया 3ನೇ आया म्हणले बरी, सैताना आनी देवा मदल्या ह्या एका चॅलेंजांत जोबान कश्ट जे पडले. पूण कितेंय आसूं, जोबान आसलें सगळें होगडायलें. ताची कूडच कोडाच्या पिडेक वळख जावन कुसोवंक लागली. आनी असल्या संदर्भार ताचे इश्ट येवन सांगतात की तुवें तशें केलां, तुवें अशें केलां, त्या देखून तुका ही शिक्षा म्हूण. आनी थोडे म्हणाले की तुवें खंयचेंय एक पातक लिपोवन दवरलां, त्या देखून देवान तुजेर असली शिक्षा धाडल्या म्हूण. आनी एकलो म्हणालो तुज्या आवय बापायनी खंयचेंय पातक केल्लें आसा, त्या देखून वडिलांच्या पातकाक शिक्षा जावन तुका तुजेर आतां शिक्षा आयल्या म्हूण. पूण ह्या सर्व संदर्भांनी जोब विश्वासी रावलो, प्रामाणीक रावलो. पूण थोडे फावटी ताणें देवाचेर शीण उसारलेली आसा. हांव इतलें मागतां, देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना म्हूण ताणें एका रितीन शीण उसारलेली आसा. तें आमकां 9व्या अध्यायांत आयकूंक मेळटा आनी त्या विशयंत हांव तुमचे लागीं उलयलां. आतां आज आमी वाचचो तो अध्याय 40:2. म्हळ्यार देवान ताका कितलें राखयलां पळया. आनी अशें ह्या वेळार जोब बारीच सोंसणीक जाला. जोब जायतें शिकला आनी आतां ताचें सगळें चिंताप बदल्लां. भोवन आनी भयणीनो, जायत्या तेंपा उपरांत देव उलयलो. त्या पयलें जोब उलयलो, जोबाचे शिस उलयले, जोबाचे इश्ट उलयले, जोबाची बायल उलयली. आखरीक देव जोबा लागीं उलयलो. आनी ह्या सृश्टेचो सृश्टीकर्ता जावन, सगळें रचलोलो जावन, ही सृश्टी आपणाच्या हाताखाल कशी आसा म्हूण ताका तो शिकयता. म्हळ्यार सर्व संती आपणाच्या हाताखाल आसात, आपणाच्या कंट्रोलार आसात म्हणून देव ताका
शिकयता. आनी इतलें समजल्ल्या वेळार जोब आनिकय सोंसणीक जाता आनी आपणाचो संपूर्ण बरवसो देवाचेर तो व्यक्त करता. त्या देखून आयच्या वाचपांत आमी जोबान सांगचें आयकलें की तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. त्या देखून जे कितें हांव तुजे विरोध उलयलां, हांव तुजे लागीं सूख मागता. हांव प्राचित करता, म्हाका बक्षी तुजे विरोध उपराटलेल्या खातीर वा तुजे विरोध हांवें शीण उसारलेल्या खातीर. भाऊन आनी भयणीनो, कश्ट, संकश्ट, पिडा, एकसुरपण, सोलवणी आयिल्ल्या वेळार स्वाभाविक जावन आमी धडपडतांव, खाऊ जेतांव, शीण उसारतांव, सवालां करतांव, निराशी जातांव, देदस्पर जातांव, कांगाल जातांव. पूण केन्ना आमी राखतांव पळया, तेन्ना आमी सोंसणीक जातांव. आमचें चिंता बदलता आनी आमी देवाच्या कुशेक खालती मान घालूंक शकता. तुमच्या जिवितांत हो अनुभव जाला आसतलो. जावं एक पिडा आयली, जावं कसलंय एक अनवर आयलें, त्या वेळार तें कित्याक अशें घडलां म्हणून समजो नासतना तुमी सवाल विचारलेले आसा, देवाचेर उपराटलेलें आसा. पूण थोड्या तेंपा उपरांत तुमी फाटीं पळयत आसतना अशें म्हणा आसतलें, त्या दीस तशें जाल्लें बऱ्याकच पडलें. त्या दीस अशें जाल्लें कितलें बरें जालें पळया. हांव त्या दाळा उपराटलो. हांवें त्या दाळा देवाचेर शीण उसारलेली आसा, जें हांवें करिनूच आसलें. त्या दीस जाल्लें बऱ्याकच जालें म्हण. असलो अनुभव तुमकां जावना गी? आज जोबाक तसलो अनुभव जाला. त्या देखून मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, आयचें वाचप कितें आमकां शिकयता गे म्हळ्यार धडपड नाका. धडपड नाका, सोंसणीकाय सांबाळ, इल्लें राख. तेन्ना तुका बिगर पिक्चर म्हळ्यार देवाची मांडावळ तुका समजूंक जाणा जावंक साध्य जातलें म्हणून. आमचो आदलो पाप साहेब पापा जुआंव पॉल दुसरो, आतां ताका सांत म्हूण पासारला, ताणें एक अपोस्तोलीक पत्र बरयलेलें आसता आनी त्या पत्राचें नांव सल्विफिची दोलोरीस म्हूण, म्हळ्यार कश्टा मुखांतर साल्वासांव म्हूण. आनी थंयसर तो ह्या जोबाच्या बुका विशीं उल्लेख करता. तो म्हणटा, द बुक ऑफ जोब इज नॉट द लास्ट वर्ड ऑन दिस सब्जेक्ट. म्हळ्यार कश्टा विशीं देव कित्याक कश्ट धाडटा, नितीवंत मनीस कित्याक कश्ट येता मनशाक, जोबाचो ग्रंथ एक लास्ट उतर न्ही. जोबाचो ग्रंथ त्या सवालाक जाप दिवंक प्रयत्न करता जाल्यार ती जाप निमाणी न्ही, तर निमाणी जाप खंयची? इन ए सर्टन वे इट इज फोरटेलिंग ऑफ द पॅशन ऑफ क्राइस्ट. एका दृश्टेन आमी पळयलें जाल्यार जोबाचो ग्रंथ जेजूच्या कश्टांक एक प्रस्तावान म्हणलें बरी, फोरटेस्ट वा फोटेलिंग. आतां कितें जालें? जेजू जोबा भाशेनच निरापराधी, प्रामाणीक, देवबिरांतीचो. पूण कितें जालें? जोबा भाशेनच ताणें कश्ट सोंसिचें पडलें, निंदा भोगीची पडली, एकसुरपण अनुभव करीचें पडलें आनी आखरेक आपणाचो प्राणच अर्पिचें पडलो. पूण ह्या कश्ट संकश्टा मुखांतर कितें केलें ताणें? आमकां साल्वासांव हाडलें. आनी ह्या मुखांतर जेजून आमकां शिकयलें की
कष्ट संकष्ट ते अर्थ नातलेले नाही बगार त्या कष्ट संकष्टा मुखांतर आम्ही सल्वसांव जोडूंक जाता. सल्विफिक व्हॅल्यू म्हळ्यार ते आमच्या हर एका कष्टा संकष्टाक अर्थ आसा, मोल आसा आणि मोल खंयचे आम्ही सल्वसांव जोडूंक शकता. वातिकनांत पापसाहेब आसा आणि थंयसर दुसरे याजक कार्दिनल बिस्प आसात. तांकां आमी पेपल हाऊस होल्ड म्हणटा. म्हळ्यार एका सेमिनरी भाशेन वा एका कोवेंता भाशेन पापसाहेब आनी थंयसर काम करचे आसात. आनी तांकां एकलो प्रिचर आसा. प्रिचर म्हळ्यार शर्माव दिवचो. ताका आमी पेपल प्रिचर म्हणटात. म्हळ्यार पापाक आनी थंय पापा संगी आसच्या व्यक्तीक शर्माव दिवचो. आनी ताचें नांव आसा रेनिरो कांतलामासा म्हूण. फादर रेनिरो कांतलामासा म्हूण. जर तुमी वातिकनांत चलची निमाण्या शुक्राराची लितुर्जी पळयली जाल्यार थंयसर त्या दीस पापसाहेब शर्माव दिवना. पापसाहेब शर्माव दिना, बदलाक हो पेपल प्रिचर शर्माव दिता. तुम्ही या वर्सा पळयलां आसतलें एक काळो फ्रांसिस्कन याजक तो काळो लोब घालून थंयसर तो शर्माव दिता. आनी ताणें एक पटीन सांगलेलें अशें आसा, वॉट डू यू डू टू रिएश्योर समवन दॅट अ पर्टिक्युलर ड्रिंक कंटेन्स नो पॉयझन. आतां चिंतया, तुमी तुमच्या घरा आयिल्ल्याक पियोंक दितात. ग्लासांत वा कप्पांत कितें पियोंक दितात. पियोंक दितना तो दुबाव सारता. ना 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 हांव पियेना, हांव तो तुवें कांय तरी बरशी लायें, हांव तूं वीक आसा, हांव पियेना म्हूण. आतां त्या मनशाक तातून वीक ना तें शरबत वा तें कोल्ड ड्रिंक म्हूण कशें तुमी सांगूंक शकतात. ताचे मुखारच त्या ग्लासांत आसचे आनी एका ग्लासाक वतून तुमी पियेतात आनी दाखयतात की आळे रे बाबा हांव तूं वीक ना, पळय हांवच पियेता म्हूण तुमी पियोन ताका दाखयतात. तुमी पियेल्लें पळोवन कितें जाता, ताका बरोसो येता, ताका पातयणी येता आनी उपरांत तोय पियेता. आनी हो फादर रेनेरो कांतलामासा सांगता की जेजून अशेंच करून दाखयलें. आमी पियोंक आसची ती कश्टांची काल्स तोच पियोन सांगा लागलो की आळे कष्ट नष्ट न्ही, बदलाक कष्टा मुखांतर सल्वसांव जोडूंक साध्य आसा. वय मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, असलें एक चिंताप, असली एक दिश्ट आमकां गरजेची आसा. गरजेची आसा. प्रत्येक जावन सगळो संवसार आतांच्या ह्या कोविड-19च्या एका कर्गा वरवीं कश्टात आसतना हें कर्ग केवल कुडीची पिडा मात्र हाडून येवना, ताचे सांगता जायते बाय प्रॉडक्ट घेवन आयला. थोडे सांगचे जाल्यार जायत्यांची कामां सोडल्यांत. जायत्यांनी घराच रावन काम करून एका रितीच्या उद्वेगाक, एका रितीच्या डिप्रेशनाक वळख जाल्यांत. जायतीं मानसीक पिडेन कश्ट ते आसात. जायतीं तेने हने वचोंक जायनासतना एकसुरपणान कश्ट ते आसात. पण असल्या संदर्भार ह्या सर्व कश्ट संकश्टांनी आमी देवाचेर पातयेन जिवंक, सोंसणीकायेन जिवंक शिकोवंक जाय. आनी त्या देखून हांवें म्हळें जेजून आमकां कशें सोंसणीक जावचें, हे कश्ट कशे सोंसणीकायेन सोंसचें म्हूण ताणें जावन पयलें सोंसून आमकां शिकयलां आनी ताच्या मेटांनी सोलोवंक आमकां आपयलां. दुसरी गजाल मोगाळ भोवन निबडिनो, आयच्या किर्तनांतली एक वोळ आमकां आनी इल्लो उजवाड दिता. किर्तनगार म्हणटा पळया, म्हजेर कश्ट अनवर आयल्यात ते बऱ्याकच पडले. कित्याक
तो वळ तुजी नियमा हांव शिकलो. परत्यान वाचता पळया. म्हजेर कश्ट अनवर आयल्यात ते बऱ्याकच पडले. कित्याक? तो वळ तुजी नियमा हांव शिकलो. हांवें म्हज्या जिवितांत अनुभव केला. एका संदर्भार हांव देवतावन इल्लो पयसच पावल्लो म्हण येता. पूण केन्ना म्हजेर एका रितीची पीड आयिल्ल्या वेळार म्हजें सगळें जिवीतच बदललें. आनी आतां हांव चिंतूंक शकतां की त्या दीस देवान ती धाडिल्ली पिडा म्हाका बऱ्याक पडली. हो म्हजो वैयक्तीक अनुभव म्हगाल भोवन आनी भयणीनो, कोणीय सांगिल्लें न्ही, म्हजोच वैयक्तीक अनुभव. आनी आतां हांव चिंतां की जर देवान म्हाका त्या दीस ती पिडा धाडूंक नासली जाल्यार हांव देवातावन मस्त पयस पावता आसलो आनी व्हडा अनवरांत सांपडतो आसलो. आनी त्या देखून हांव देवाक हर एक पावटी म्हज्या मागण्या वेळार अर्गां दिता ती पिडा ताणें म्हाका धाडिल्ल्या खातीर. कित्याक त्या पिडे वरवीं हांवें एक यू टर्न घेतलें. आनी हांगासर तो किर्तनगारी तेंच म्हणटा, म्हजेर कश्ट अनवर आयल्यात ते बऱ्याकच पडले, कित्याक तो वळ तुजी नियमा हांव शिकलो. हे देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर देव आमचेर कश्ट संकश्ट येवंक सोडता जाल्यार तातूंत कितेंगी एक उद्देश आसा. ते बेश्टेंच न्ही, एक उद्देश आसा. त्या देखून हे कश्ट संकश्ट आमचें जिवीत पारखूंक, आमच्या जिविताचो विमर्शो करूंक एक अवकाश जावंक जाय. एक अवकाश जावंक जाय. आनी आमी तो अवकाश गळशिलो जाल्यार मात्र त्या कश्ट संकश्टांत आमी बरेंपण पळोवंक शकता सोडनो, ना जाल्यार न्ही. आखरेचो एक विशय हांवें म्हळें आयच्या तिनी वाचपांनी एक संतोशाचो विशय आसा म्हूण. पण ह्या पयल्या वाचपांत जोबान कश्ट संकश्टांत सोंसणीकाय दाखयल्ले वरवीं जे कितें ताणें होगडायलें तें ताणें दोडत्यान घेतलें. किर्तनकार म्हणटा, म्हजेर कश्ट संकश्ट आयिल्ले वरवीं हांव तुजे नियमा शिकलो म्हूण. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, तुमी संतोश पावा, कित्याक तुमची नांवां सर्गार बरोवन घाल्लीं आसात. तुमची नांवां सर्गार बरोवन घाल्लीं आसात. पळय मुखार पळोवन आनी भयणीनो, जेजूचे शिश्य कोण ते 22-70 जण हेणें गेल्ले, जायतीं आजापातांनी केलीं, तांणी देवसरांक धांवडायलें, मेल्ल्यांक जीव केले, पिडा शिडा गूण केली आनी भारीच संतोश तांकां. आमी तशें केलें, आमी अशें केलें, जेजू लागीं येवन म्हणटात. तेन्ना जेजू म्हणटा, आरे रे, तशें केलें अशें केलें म्हूण संतोश पावचें न्ही, बदलाक तुमची नांवां सर्गार बरोवन आसात त्या देखून तुमी संतोश पावा. देवसार धांवडायल्लें, पिडा शिडा गूण केल्लें व्हडलें न्ही, बगार व्हडलें खंयचें, सर्गार तुमची नांवां बरोवन आसात. जर सर्गार तुमची नांवां बरोवन नान जाल्यार आनी हांगा तुमी कितले डंबराटा केलें जाल्यार तें वेस्ट. भोवन आनी भयणीनो, आमचेर खंयचीय पिडा येवं दी, कसलीय सोलवणी येवं दी, कसलोय मनस्ताप येवं दी, उडास दवरया, आमी एकसुरे न्ही. आमकां तशेंच सांडून घालूंक ना, बदलाक आमची नांवां सर्गार बरोवन घाल्यात. म्हणजे अर्थ कितें? आमी सक्कडी देवाक मोगाचे आनी देव आमच्या संतोशान मात्र न्ही, ह्या कश्टांच्या संदर्भार सयती आमचे सांगता आसा. आमकां सगळ्यांक आमची नांवां मार्बलार बरयलेलीं, बॅनरार बरयलेलीं वा फंक्शना वेळार एनाउन्स केल्लीं आयकूंक बारी खुशी जाता. पूण हाच्याकी वर्ती खुशी सर्गार देवानच आमचें नांव बरोवन घाला म्हणल्यात आमी संतोश पावोंक जाय. जेजूनच म्हणलें आसा न्ही की तुमची नांवां देवानच इजाया प्रवादे मुखांतर सांगलेलें आसा, तुमची नांवां म्हज्या ताळव्या हातार हांवें कांतयल्यात. आनी जेजून म्हणलें आसा, हांव तुमकां हर एकल्याक जाणा
कशे एक गवळी आपणाच्या शेडयांक वळखता की तशें हांव तुमकां वळखतां. हाचे की वर्तें बेसांव दुसरें जाय की म्हाका भोवून न्ही पडी न्हू, खंडीत नाका, खंडीत नाका. तर आमी संतोशाच्या दिसांनी मात्र न्ही आमच्या एकसुरपणांत बेजारायेन सयती संतोष पावोंक एक कारण आसा. कित्याक देवान म्हजें नांव ताच्या बुकांत सेव केला वा बरोवन घाला. तर हे एक कारण आमकां पावना की संतोष पावोंक खंडीत पावता. तर मुखार भोवून न्ही बरी न्हू आमी आज शिकलेलीं लिसांवां एक, आमचे कश्ट वेस्ट करचे नाका. कित्याक हर एका कश्टाक एक अर्थ आसा, एक अर्थ आसा. दुसऱ्यान आमी शिकल्या जेजुलूनसो हे कश्ट आमच्या की पयले सोंसल्यात आनी आमचे कश्ट कशे आमी आमच्या सल्वासवाक तशेंच हेरांच्या सल्वासवाक उपयोग करयेत म्हूण आमकां शिकयलां. तिसऱ्यान जे कश्ट आमचेर येतात ते आमच्या बऱ्याक, ते आमकां देवा थंय पाटी हाडटात, ते आमकां खालते करतात. जर आमकां पिडा येना, कश्ट येना जाल्यार आमी फुग्या भाशेन वाऱ्यारच उक्तेले आनी देवा तावन पेल्या तावन पयस पावतेले आमी हंकारान भरतेले. आनी आखरेक आमी समजून घेतलें की आमी कश्ट संकश्ट वेळारय संतोष पावोंक शकता. न्हय मात्र आमच्या जैतांत, न्हय मात्र आमच्या भलायकेंत, न्हय मात्र आमच्या यशस्वेंत आमी संतोष पावचो. बगार आमच्या दुखांती, आमच्या एकसुरपणांती, आमच्या बेजारांती आमी संतोष पावोंक शकता. कित्याक आमची नांवां सर्गार बरोवन घाल्लीं आसात. आमची नांवां सर्गार बरोवन घाल्लीं आसात. म्हणजे देव आमकां हर एकल्याक पर्सनल जावन वळखता. आमी ताका मोगाचे आनी तो आमच्या बगलेनच आसा. तर ह्या सता प्रमाणे जिवंक आमी देवाचो आदार आतां त्या किर्तना मुखांतर मागया. हांवें म्हळें किर्तनगार देवा लागीं मागता, तुज्या मुखामोळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. कित्याक म्हळ्यार तूं म्हज्यागी व्हड, तुका म्हज्याकी जायती जाणवाय आसा आनी ह्या तुज्या व्हडपणाचेर हांव पातयेवन म्हजें जिवीत जियेतां. मात्र न्ही कश्ट संकश्टांत म्हज्याकी तुका बऱ्यान कळीत आसा आनी हे कश्ट संकश्ट म्हजेर आयल्यात जाल्यार तातूंत कितेंगी तुजें योजन आसा आनी तें योजन समजूंक म्हज्या मोतीक तुजो परजळ दी, म्हज्या मोतीक तुजो उजवाड दी, गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी. कित्याक तुज्या आज्ञाचेर हांव पातयेतां. तर किर्तनकारान मागचे प्रमाणे कश्ट संकश्ट वेळार जी आज आमी नियाळ केल्लीं सतां वळखून घेवंक आमकांय तो गिन्यान दिवं दी, जाणवाय दिवं दी म्हूण आमी मागया. श्लोक. तुज्या मुखामोळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या मुखामोळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. गिन्यान आनी जनवाय म्हाका दी, कित्याक तुज्या आज्ञाचेर हांव पातयेतां. म्हजेर कश्ट वरां आयल्यान तें बऱ्याकच पडलें, कित्याक तवळ तुजी नियमां हांव शिकलो. तुज्या मुखामोळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. सर्वेस्परा तुजी नियमां न्यायनितीची म्हूण आनी तुवें म्हजेर धाडल्याय ते कश्ट दग्ध म्हाका फावो म्हूण हांव जाणा. त्याच तुजे हुकमेन सृश्टी सगळी बाळता आनी सर्व रचना तुजी सेवा करतात. तुज्या मुखामोळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. हांव जर तुजो साकर तर म्हाका समजून दी. तेन्ना तुजी कुशी म्हाका कळीत जातली. तुज्या उतराचें उगडापण मोतीक उजवाड आनी
साद्या काळजाच्यांक समजण दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या चक्राचेर फंकय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आमी मागया. आनी ही मोरी कश्ट संकश्टांत सोंसणीकाय सांबाळटा आनी कश्टा मुखांतर साल्वसांव साध्य आसा म्हणून आमकां दाखोवन दिता. तर तिची ससाय आमी मागया. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मोरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून
तुका आमी दिनवासताव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी विशेष रितीन उगडास काडटाव. प्रत्येक जावन मेलरिक्सियोन लोबो ताकोडे तावन, मिशेल डिसोजा बोरिवली मुंबई तावन, फ्रोयला दिव्य ज्योती तावरो दुबई तावन, थॉमस कुरेया नेरूल मुंबई तावन तुमकां, तशेंच हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तां जल्म दिसाचे सुभाशे देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागतां. ते सांगता रोजेर डिसोजा काद्री तावन देवान ओतुल्ल्या सर्व आशिर्वादा खातीर अर्गां दिता. ताचे संगी आमी मेळून देवाक अर्गां दिवया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. तुमकां बरो दीस हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. हो नियाळ तुमी हेरांक धाडूंक जाय. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप केल्यार जालें. हांव आदल्या दिसा रातीं सुखो नासतना तें धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.